रेंट बायकाचो ओनर। हांव सगळ्याक गाडयो भाड्याक दितालो। ते वाड्यावयले क्यू सिस्टम केला तेंच्यांनी। हांव तेंच्या क्यू सिस्टमाक नासलो। हांवें म्हणलें म्हाका नाका, हांव म्हणलें म्हाजो धंदो म्हाजो हांवूच चलयतलो। ह्यो गाडयो म्हाका कॉलिंग येता, थंय हांव गाडयो दिता, थंय येता दोनी किल्लोस करता, आमकां मारतात। आतां म्हाका मारला पळय तेंच्यांनी मुठी मारून, बाबलो केरकर, कृष्णा केरकर, दिलीप केरकर आनी राजेंद्र केरकर हेंचे हांवें कांय करूं ना, कांय ना, म्हाका बेश्टो हेंच्यांनी मारला। आनी वयता थंय झगड्यो करता म्हणजे आमकां मारपाक, आमच्यो गाडयो दिवपाक दिना। हेजो पुलिसान हेंचेर जायते मातशें स्ट्रिक्ट घेवचें कायदो हेजे कडे। एडजेक माल तूं थंय रावलो, उबो रावलो? हांव उबो जालो, म्हाका कांयच खबरूच ना। हांव उबो राव गाडयेरूच, गाडयेर येयले तर म्हणजे मुठी मारल्यो, खोट्यो मारल्यो आनी आतां दोळो बी म्हाका दिसपाकूय हें जाता। आनी आतां छातयेनूय दुखोंक लागला म्हाजे। तुमी आतां पुलीस कंप्लेंट दिल्या? पुलीस कंप्लेंट केलाय। आतां पुलीस एक्शन कितें घेता ती म्हाका कांय खबर ना। आतां पुलिसांनी कितें सांगलां आतां? पुलिसान अजून कांय सांगूंक ना म्हाका। आतां तो म्हणटा तो आमी FIR बरयता म्हणून, अजून कांय आतां कितें करतलो तें म्हाका कांय खबर ना। मेडिकलाक गेल्ले? मेडिकलाक गेल्लो, मेडिकल प्रेशर बी वाडलेलो आहा, म्हाका सांगलें रेस्ट घे म्हणून। आमी रेस्ट घेतले, आमच्या पोटाचे भुरगे जाले कोण पळयतलो? हे अशें तर आमकां मारतात येतना। तुमची पयली कितें पर्सनल एनिमिटी बीन? पयलीं ते क्यू सिस्टमाक लागून हें जाल्लेलें, आनी कांय ना। आनी म्हाका आमकां हें केल्लें 6:30 पयलीं आमी म्हणजे रोखडेंच हांगा थंयसून आमकां मारलें काय डायरेक्ट आमी हांगासर येयल्ले आनी आमकां मेडिकल करपाक 6:30 मेरेन घेवन गेल्ले। आनी म्हाज्या डॅडीक सांगलां प्रेशर डावन आहलो आनी टॅबलेटां दिल्ली आनी म्हाका सांगलेलो GMCन घेवन, म्हाका मातशें दोळ्यान शायन कही मारता दिसना आनी फाटल्यान म्हाजी मान ही सकयल आनीक जायनी इतकी दुरता आनी सकयल हें करून आले तेन्ना दुखता म्हाका। GMCन घेवन वच म्हटलेलो। आतां 6:30 थंय कसो येयल्लो म्हाका, आतां टायम जाला 8 जावंक पावला। 8 जावपाक आतां पुलिसान अजून म्हाका GMCन थंयसून येयला डायरेक्ट हांगासर घेवन येयला आनी बसयला काय बरोवन सुद्दां। कंप्लेंट अजून रजिस्टर करूं ना तुमची? कंप्लेन अजून रजिस्टर करूंक ना। हांव रावपी ग्रँड मोरड सालिगांव। सो आतां इन्सिडंट कितें जालें, आमी कालांगूट आहले गाडी दिवपाक गेल्ले एका फ्रेंडाक, म्हणजे गॅस्टाक गाडी दिवपाक गेल्ले। सो म्हाज्या एकट्या फ्रेंडान म्हाका फोन मारून सांगलो की तेजे आनी एकट्या फ्रेंडाक मातशें झगडी जाता, ते लोक तुमच्या वाड्यावयले लोक येवन मारतात म्हणून। सो कितें जाल्यार मातसो प्रॉब्लम आसा पळय तेका आडय म्हणून आपूण येता म्हणून म्हणून हांव फुडें गेलो। जेन्ना थंयसर पावलो ऑन द स्पॉटार पावलो तेका मारतले थंयसर, तेन्ना तो सायडीक आसलो आनी तेका विचारलें क्या हुआ, भायलो तो, तेका सांगलें कितें जालें काय म्हणून। सो तो म्हणलो मारलो म्हणून हांवें, आनी तेका विचारलें कोणी मारलें यो दाखय, थोडे लोक आसले थंयसर, कोण आहले दाखय म्हणून। तितक्यान एकटो आमच्याच वाड्यावयलो आहलो थंयसर, हे कृष्णा केरकर म्हणून। सो तेणी म्हाका विचारलो तूं कित्याक येयला रे हांगासर, तुगे दादा समजता तुका? हांवें म्हटलें ना, म्हटलें आतां फ्रेंडाक मारला तेका लागून येयला म्हटलें, तुजें काय प्रॉब्लम ना। मागीर तो फुडें गेलो, मागीर तितक्यान तेणें आपल्या भावाक उलो मारलो, तेजें नांव दिलीप केरकर, आनी एकलो येयलो तेजो भाव राजेंद्र केरकर। ते येयले आनी मागीर म्हाका पयलीं मारपाक स्टार्ट जाले। तितक्यान मारून म्हाका सकयल उडयलो, तोंडार मुठी मारली, नाकार फाटल्यानसून मुठी मारली आनी मागीर हें जालें, बेश्टे मारीत रावले आमकां। मागीर हें करना म्हाका फुडें धांवून गेले, तितक्यान डॅडीक मारपाक स्टार्ट केलें। डॅडीक मारपाक स्टार्ट केलें, हांव आडोवपाक गेलो, मागीर म्हाका जमनीर उडयलो हेंच्यांनी आनी खोट्यो बीन मारल्यो, पोटार खोट्यो मारल्यो, फाटीर खोट्यो मारल्यो, तकलेर फाटल्यान खोट्यो मारल्यो आनी सकयल उडयलो। खंय हो इन्सिडंट जालो एग्जॅक्ट? वो सालिगांव ग्रँड मोरड। टायम कितें एडजेक? टायम आसतलो 5:15 बीन कशी, 5:15 बीन खंय। ते टोटल कितके जाण आसले? टोटल थंयसर आतां कितले जाण आहले तें खबर ना, त्या फ्रेंडाक कितले तेका हांव तेडे उलोवंकूच पावूंक ना। तो भितरच आहलो, तेका विचारतात तेणें आमकां मारपाक स्टार्ट केलें, कोणी मारला तें बीन कांयच विचारूंक पावूंक ना तेका। नेमको रिजन कितें? नेमको रिजन सुद्दां कांयच खबर ना कितें बेश्टोच मारलो? बेश्टोच डायरेक्ट स्टार्ट केलो मारपाक। विचारता कितें जाल्लें कांय विचारूंकूच पावना, आमकां मारपाक स्टार्ट केलें तेंच्यांनी, कितें जाल्लें काय विचारपाक। तूं गेल्लो फ्रेंडाची झगडी सॉर्ट आउट करपाक? हांव झगडी सॉर्ट आउट करपाक म्हणजे तेका बरोच मारता, खूब जाण मेळोन मारता, तेणें सांगलें 10-12 जाण मेळोन मारतात म्हणून। सो मातसो वचून पळय म्हणून आपूण येता म्हणून सांगलेलो। आतां तो कानोळे आहलो, तो बेगीन वच म्हणून सांगलेलो, हांव लागीं चल्लो म्हणून। तेणी हें करतात म्हाका मारूंक स्टार्ट केलें तेंच्यांनी। तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव मंजीत नायक। तो दोळो खंयचो दोळो तो? हांगासर लागला, हांगासर सुजला, हो म्हाजो भाव महेश नायक। सो इन्सिडंट हो घडलो की आतां ते रेंट बायक आतां तुमी वाड्यान जे ते हे दादागिरी करून करतात पळय, आनी तांकां तुमी इनोसंट लोकांक तुमी आतां मारून करता। आमचे कडेन फुटेज सुद्दां आहा तेजी, तुमकां फुटेज आमी दितली ती। आतां हांव कितें म्हणटा, पुलिसान आनी अजून पासून कांय एक्शन घेवंक ना। आतां तेंच्यांनी कशें कितें सेटींग केलां, खंयचे MLA जावं कितें जावं कसलें कितें सेटींग केलां तें आमकां कांय खबर ना।
अजून पजून कांयच ना. पुलीस आमकां खाली बरोवन दी आनी हें दी आनी तें दी चालू आहा. सो म्हाजें एकूच म्हणणें कितें आहा पळय तें कितें आहा तें तुमी तांकां एक न्याय दिवचो. कळ्ळें तुका. तेजेर FIR घेवची. आतां हांव नको ते FIR घेता कितें करतात नाल्यार तेंचे कायदेच आहा थंय. NC घेतली सोडले. तर हे क्रायम वाडटा पळय ह्या कारणा खातीर. तो व्हिडियो पण तुमकां कळटलो बाबा कशें कितें दादागिरी जातात पळय ती. ते रेंट कार आनी हे भुरगे कोण आहात पळय थोडे प्रायवेटूय दितात तेंचे कडेन गाडयोय काय ना. आतां कोण कोणाचे दादागिरी करता ते पळय आतां कशें कितें तें. मग व्हिडियोचेर दिसतलें. आतां गांवचे लोक तुमी आसून गांवानूच झगडटात. आं ते गांवांतलो भुरगो मरे तो. आतां हो भायलो तो आतां गांवा भायरचो येवन कोण दादागिरी करता जाल्यार कुशीन गजाल आसली. तुमी धंदो करता तोय धंदो करता. धंदो सगळ्यांचो एकच कोणी करूं शकता मरे. तुमी दादागिरी करून कित्याक धंदो तुमचे कडेन कापासतात ना धंदो करपाक. तर दादागिरी करून धंदो कर लोकांक मारून करून धंदो करून दाखयतात तुमी. कांकणां घालात दाखयता. कोणी मारला पळय सगळ्यांनी ते व्हिडियोचेर कोण दिश्टी पडटा पळय मारपी तिगूय जाण तुमी कांकणां घाला बायलाची घ्या हातांनी आनी मागीर मारात नाल्यार म्हाका हात घालात. पळोवया मागीर. नाव कितें? अमर नायक म्हाजें नांव आनी हांव तेजो भाव.